आदराने आपुलकीने वागणे ही आपली खासियत। मित्रत्वाचं नातं जोडणं हा आपला स्थायी भाव। माणसाने दिलेल्या आमंत्रणाला जागणं हा आपला स्वभाव। कुठल्याही संकट समयी माणसाला धीर देणं, रंजल्या गांजलेल्यांना सदैव मदत हे तर आपल्या रक्तातच आहे। तेका स्तुती करपाक आणि शब्द सुद्धा खूप कमी पडतात आणि त्याच्यामुळे काम करताना एक वेगळे पाण येता। 2017, 2007 आणि 2012 एकदम जवळच्या त्याच्याकडसून ती कॅम्पेनिंग केलेली असा आणि ती कॅम्पेनिंग करताना एक प्रकारचा त्याच्यामुळे वेगळो अनुभव आयलो आणि असे हे राजेश भाई व्यक्तिमत्व पहिले फावट एक मानाचे स्थान मेळटा त्या खातीर हांव राजेश भाऊ पाटणेकरांचे अभिनंदन करता। तशेंच मुख्यमंत्र्याचे अभिनंदन करता। त्यांच्यानी ठरयलें की एक सामान्य मनीस, प्रामाणिक मनीस हो गोंयचो विधानसभेचो सभापती जावचो आणि सगळ्या आमदारांनी आणि सहकारी पक्षाच्या आमदारांनी अपक्षांनी सगळ्यांनी मान्य केले आणि मागीर श्री राजेश पाटणेकरांची या विधानसभेत सभापती म्हणून नियुक्ती झाली। आता लोकांची खूप अपेक्षा वाढल्या, आमकां खबर आसा, पण राजेश पाटणेकर सभापती कडेन कितें जादूची काडी ना, अशी काडी घोणेलीची नोकरी तयार केली किंवा विकास जातलो। कारण म्हाका खबर आहा राजेश पाटणेकराचो स्वभाव म्हाका खबर आहा, कोणी आयिल्ले मनशाक केन्नाच ते ना म्हणिना, तुझे काम करताच म्हणटा आणि त्यांचो करपाचो प्रयत्न फॉलोअप आमी पळयतात। प्रत्यक्षात वचून मंत्र्यांक मेळप, मुख्यमंत्र्यांक मेळप खूप फावटी हांवें कितले फावटी पळयलां, म्हणजे कार्यकर्त्या बरोबर घेऊनच वतात आनी हेजें काम सांगतात। हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता, कारण साधारण आता 3 वर्सां उरल्यात, 3 वर्सांक खूप बऱ्यो गोष्टी जावपाच्यो आसा, विकास जातलो। मुख्यमंत्र्यान म्हटलां की तरणाट्यांक आमी हातीक काम दितले आणि म्हाका दिसता बिचोली तालुको पयलो तालुको आसा की तिनी मतदारसंघातल्यान म्हणजे मया आसूं, सांखळी आसूं आनी बिचोली आसूं हे गोंयचे विधानसभेचे पद तिनी मतदारसंघांनी बिचोली तालुक्यान आयिल्लें आसा। सामाजिक त्याचप्रमाणे बिचोली मतदारसंघाचो विकास, त्याचप्रमाणे बेरोजगारी कमी करपाचे प्रयत्न, असे विविध असो मोठो दबाव आणि जबाबदारी आयच्या सरकारान आयज म्हाजेर येयलेली आसा आणि म्हाका आशा आसा आयज मुख्यमंत्री आसा, गोंयचे भाजपचे अध्यक्ष आसा, सरपंच पंच आसात, तुम्ही सगळे दिलेले आहात, यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे दडपण आणि जबाबदारी निश्चितपणे पेलतलो आणि तुम्ही स्वप्न साकार करतलो अशें म्हाका दिसता। बिचोली तालुको हो सदोदीत जे भारतीय जनता पार्टीच्या वाटेत भक्कमपणे रावला। जे वेळ पडला जाल्यार तिनूय मतदारसंघ हे प्रत्येक फावटी हे भारतीय जनता पार्टी पयले फावट निवडून दिल्या, त्याबद्दल हांव बिचोलकारांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि अभिनंदनाक पात्र आसा। हांव चड राजकीय भाशण करिना, सभापती जाल्या उपरांत ऑल्सो इज अ न्यूट्रल, ताका काँग्रेसूय सारकी, MG सारकी, BJP सारकी, हांव स्वता सभापती आशिल्लो। मुख्यमंत्री पदाच्या खुर्चेर बसल्या उपरांत सुद्धा स्पीकर सर म्हणटा म्हणटा दोनदा येस फाटल्या असेंब्लीत कुठे स्पीकर सर म्हणटा हांव फाटल्यान पळयतालो। बऱ्याच जाणांक दिसलें की सभापतीक कांय किंमत ना, म्हाकाय मातशें तशेंच दिसतालें, खरेंच सभापतीक किंमत ना काय म्हणून। पण त्या खुर्चेर बसल्या उपरांत म्हणजे त्या खुर्चेर बसल्या उपरांत त्या खुर्चेचो मान जो कळटा, म्हणजे मुख्यमंत्री स्वता सुद्धा जेन्ना स्पीकराक स्पीकर सर म्हणजे एकदां म्हणटालो की म्हाका भाई तूं बस सकयल हें म्हणपाची म्हणजे योगायोगाक केन्ना संदी येतली हांवें दिसूंक नासली, म्हणजे भाई स्वता स्पीकर सर म्हणून म्हाका उलो करताले, नाव तुमी बसात म्हाका सांगचें पडटालें। खरोखर म्हणजे पार्टीक आपल्या लिडराक जे आपल्या लिडराक सुद्धा वयर खुर्चेर बसप ही खरोखरच म्हाज्या खातीर त्या स्पीकर चेराचेर बसतना ही एक अभिमानाची गजाल आशिल्ली।